वर्सांची जाल्लेले आसा हांगा हिस्टॉरीक मुर्मुगांव फोर्टाचेर येवप आनी फ्लॅग होस्टिंग करप. जेन्नासून हांव आमदार जाल्लो आसा तेन्नाचो हांव फोर्टाचो इशू घेवन हांव डेली एसेंब्लीन उलोवप जाल्लेलें आसा ह्या फोर्टा बद्दल. आनी हो फोर्ट खंय तरी नेग्लेक्टेड आसलेलो. सो एवरी इयर ते मागीर आमचे 19 डिसेंबर जावन 26 जानेवारी जावं 15 ऑगस्ट जावं एवरी जे आमचे फ्लॅग होस्टिंग फंक्शन आसता तेन्ना आमी ह्या किल्ल्याचेर येवन ऑफिशियली आमी हो फ्लॅग होस्ट करता. आनी हेज्या लागून आमचे मुर्मुगांव पुलीस स्टेशनाचे जे पुलीस फोर्स आसा ते सगळे जाण येवन हांगा हे फ्लॅग होस्टिंग करता. इट हॅज बिकम लायक अ गव्हर्मेंट फंक्शन जे आमी करून घेवपाचो. आनी फुडें सुद्दां म्हाजो प्रयत्न आसतलो एकदां हो फूल रिनोवेशन जाल्या उपरांत, कित्याक ऑलरेडी हो सारको लास्ट फिजीचेर आसा आनी जाल्या नंतर परमनंटली दीस वेन्यू आय वील सी दॅट दीस वेन्यू इज परमनंटली आमचो एक गव्हर्मेंट फंक्शन. फ्लॅग होस्टिंग जे आसा ते गव्हर्मेंट हेडाच्या अंडर द डेप्युटी कलेक्टराचे अंडर थ्रू हांगा फ्लॅग होस्टिंग जावचें म्हणून म्हाजो डिमांड आसतलो आनी हांव करून घेतलो. कित्याक म्हाका जाय, कित्याक हो एक जो हिस्टॉरिकल फोर्ट आमचो आसा मुर्मुगांवांत हो कोणाकूच एक्चुली खबर नासलो. बट जेन्ना हांवें एसेंब्लीन हे विशयाचेर उलयत रावलो एवरी एसेंब्लीन एक दीस चुकान आसा आख्ख्या गोंय भितर हो फेमस जाल्लो आसा. कित्याक बाबा मुरगांव भितर एक पोर्ट आसा आनी इट इज अ ब्युटिफूल पोर्ट. असो फोर्ट म्हाका दिसता युनीक आसा, कित्याक ओवरलुकींग ऑल द एंटायर एरेबियन सी. आनी ताका हिस्ट्री आसा, कित्याक आजून सुद्दां आमी भुरगेपणानसून आयकताले कित्याक हांगासून एक केव आसा वीच गोज टू आमचे सकयल बामणे भाटान थंयसर भायर सरता म्हणून. सो अशी आमची हे आसा तेजे भितर. आनी सकयलूच आमी पळोवपाक गेलो जाल्यार वायसरॉय पॅलेस आसा सकयल. सो दॅट इज तो सुद्दां आमी MP कडेन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शिपींग मिनिस्टरा कडेन उलोवन तो सुद्दां अंडर आमच्या लिजाच्या अंडर गव्हर्मेंटाच्या अंडर घेवपाचो आमचो प्रयत्न चालू आसा. आनी 100% तो सुद्दां आमचो सक्सेसफूल जातलो. आनी थंयसर एक बऱ्याचो बरो तो मेंटेन करून वायसरिकल पॅलेस आसा. इट वील बी ऑल्सो फॉर द टुरिस्ट पर्पज. संकल्प बाब, मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी भितर खुबश्यो जागो आसा विचार हॅविंग टुरिजम पोटेंशियल. कितें उपाय सोदता, कशें हें सगळें पोटेंशियल? हांव स्टेप बाय स्टेप एक ट्राय करीत आसा. तुमी पयलीं सगळ्यांक पयलीं पळयतले आसलेले जे आमचो बायणा बीच निग्लेक्टेड आसलेलो, केन्ना तेजेर कोणें भर दिवं नासली. बट तुमी लास्ट 4 वर्सां पळयता बायणा बीच हॅज बिकम व्हेरी फेमस. आनी आयज आमी सांजच्या टायमार तुमी मुद्दम वचून पळय, कसलें ओकेशन ना आसूं कांय ना, लोक आमचो लोकल क्रावड थंय येवपाक लागलो. हजारांनी लोक येवपाक लागलो आसा. थंयसर आतां वॉटर स्पोर्ट्स जावपाक लागलेले, टुरिस्ट येवपाक लागलेले आसा. थंय शेकां आसा 2 घातलेली आसा. सो अशी फंक्शनां थंय जावपाक लागले. स्पिरिच्युअल फेस्टिवल थंय जालो, येदो व्हडलो थंयसर प्रोग्राम जालो. जे सगळे आमचे महाराज येयलेले थंयसर, स्वामी बीन येयलेले. त्याच प्रमाणे कितें नाल्यार कितें एक्टिविटी योगाचो प्रोग्राम थंय जालो. एक्टिविटीज म्हणटा ती बायणा बिचाचेर चालूच दवरलेले आसा आमी. प्लस ह्या वर्सा गेल्या वर्सा हांवें एक ट्राय केलो न्यू इयर सेलिब्रेशन करपाक. इट वॉज अ ग्रँड सक्सेस. ह्या फावटी सेम प्रोग्राम न्यू इयर सेलिब्रेशनाचे हांवें दवरलेलो आसा. सो आय एम ट्रायंग टू हायलायट दॅट बायणा बीच फॉर टुरिजम पर्पज. दीस मुर्मुगांव फोर्ट, तसोच वायसरिकल पॅलेस ही आसा. बट खंय तरी ऑब्स्ट्रक्शन येता म्हणटा ते आमकां MPAचो. कित्याक MPA म्हणटा ती आमकां सपोर्ट करना. कित्याक जो MPA ते हांगा बिजनस करता, हांगा पोर्टाचो बिजनस करता, इन रिटर्न तेंच्यांनी सिविलिजनाक लागून सिटिजनाक लागून जो हेल्प करूंक जाय कसलोच तेंचो हेल्प ना. वयल्यान ते जाता इतलो त्रास करपाचो प्रयत्न करता. लोकांचे घरांचेर येवपाक लागलेले आसा. हर्बर तुमी जाणा, जेटीर तुमी जाणा, घरां जी आसा कितलीं वर्सांची आसा भरत लेणीचेर, तेंच्या घरांचेर येयलो आसा. बायणा बिचाचेर तूं कितें करपाक गेलो जाल्यार तेंची NOC जाय पडटा. इनफॅक्ट यू वील बी शॉक टू हियर जी शेक आसा बायणा बिचाचेर, थंयसरले जे टुरिजमांक जे पेमेंट करता, जी फीज भरता, इट वॉज लायक दॅट की टुरिजमांकूय भरपाची आनी MPAकूय भरपाची. सो देन आय फॉट फॉर दॅट. आनी MPAची आसा ती कॅन्सल करून घेतली. ओन्ली नाव दे आर पेईंग टू गोवा टुरिजम. बट स्टील MPA तांकां नोटीसी धाडीत आसता की बाबा आमकां लागून आमकां पे कर म्हणून, वीच आय हॅव नॉट अलाउड. सो एवरीवेअर खंय तरी टुरिजम वाडयताना जाल्यार म्हाका सुद्दां जो MPAचो सपोर्ट मेळूंक जाय त्या प्रमाणे मेळना. आनी दीस MPA हॅज बिकम अ बर्डन ऑन द पीपल ऑफ मुर्मुगांव. हांव डायरेक्ट घेता, एलिगेशन करता. कित्याक आयज ते खंयसरूच आमच्या लोकांचो स्वार्थ पळयना, आमचो खंयसरूच बेनिफीट पळयना. सगळे पोर्ट काडले आनी प्रायवेटायज केलेले आनी ओग्गी बसून पयशे इनकम खाता. लोकांक तेजो बेनिफीट कांयच ना. आयज जे लोकल्स ते काम करताले MPA जे MPT पोर्टान, लोकल्स जे आयज ट्रक ड्रायव्हर जावं मशिनरी लेबर कॉन्ट्रॅक्टर हांकां सगळ्यांक रस्त्यार उडयलेले आसा. आनी जेंकां प्रायवेटायज केला आनी खंयच्या कंपनीक दिलेले आसा ते आपली ओन मशिनरी हाडपाक लागले आसा. आमचे गोंयकार लोक सगळे रस्त्यार पडलेले आसा. सो दीस शूड नॉट हॅपन. वेन तूं जेन्ना म्हाका क्वेश्चन करता एक टुरिजम प्लेस आनी जेन्ना आमी प्रमोट करपाक सोदता, MPA शूड कम फॉरवर्ड.
आयज ह्या फोर्टाचेर येवपाक आमकां परमिशन नासलें. दे शूड नॉट एलाव अस. आयज झगडून डिमार्केशन करून सर्वे डिपार्टमेंटासून हांवें स्पेशल लोकांक लागून वाट करून घेतलेली आसा. ती आतां आमकां वाट पब्लिकाक लागून वाट आतां रेडी जाल्ली आसा. सो दीस आर द थिंग्स वीच आय हॅव फॉट एंड आय हॅव टेकन फ्रॉम MPA. बट आय फील व्हेरी बॅड बिईंग अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव. एक MPA जेन्ना तुमी हांगा आसा, आमच्या लोकांक लागून तुमी वावर करूंक जाय जाल्यार ते वावर करनायत. आयज खंयचूनच तेंचो सपोर्ट येयना. सो तेज्या लागून खंय तरी वायट दिसता. तेज्या लागून खंय तरी ट्युरिजम डेवलप जातलेंच आनी हांव करतलो ट्युरिजमाच्या बाबतींत डेवलपमेंट. बट खंय तरी आयज अडखळ म्हणटा ती अडचण म्हणटा ते MPA हाडपाक लागलेले आसा. सपोर्ट आसलेलो MPAचो जाल्यार कितें जावपाक शकतालें? पळय सपोर्ट आसलो जाल्यार आयज आमचे लोक खंय तरी पोटाक आसपाचे. पळया मरे, स्टिडोरींग कोण करताले पयलीं? सगळे आमचे गोंयकार कॉन्ट्रॅक्टर स्टिडोरस आसलेले. माशेडाचो आसलेलो. ओके, सगळे मॅनेजीस जावं सगळे आमचे लोकल हे आसलेले, पारकोड जावं बाकीचे सगळे जाण. ओके, आयज खंय आसा ते? आयज तुमकां एक दाखयता स्टिडोरींग करपी आमचो गोंयकार मनीस. आयज काडल्यान सगळे भायल्या लोकांक दिलेले आसा. आयज थंयसर मोनोपोली जाल्लेलो आसा. बर्थ नंबर 10 आनी 11 जो डेल्टाक दिल्लो आसा, जो भायलो मँगलोरियन मोहिदीन म्हणून, तेणेन येवन हांगा आयज मोनोपोली केलेलो आसा. एकट्या कोणाक स्वताचो जर तूं बिझनस हाडटालो तेका सुद्दां थंयसर बिझनस करपाक दिना ते. आनी जो रेट पयलीं जो 135-140 रुपीज चार्ज करतालो स्टिडोरींग पर टन आसलो, तो आयज तेंचो रेट जाला 520 रुपीज. सी द डिफरन्स, मीन्स सी द प्रॉफीट वॉट दे आर अर्निंग एट हूज कॉस्ट. आमच्या गोंयकारांक काबार करून, आमच्या गोंयकारांक सायडीक धरून, दीस आर द थिंग्स. सो MPAचो जर सपोर्ट आसलेलो जाल्यार आयज आमचे जे गोंयकार पयलीं थंयसर कॉन्ट्रॅक्टर आसलेले, जे आमचे थंयसर ट्रक चलयताले, मशिनरी चलयताले, लेबर सप्लाय करताले, आयज वॅगनी ते हँडल करताले, आयज हे सगळे तेंचे कडसून काडून घेतलेले आसा. दे हॅव बिकम अ मोनोपोली करून दवरलेली आसा थंयसर लिंडन म्हणून रॉड्रिगीस ट्रान्सपोर्ट ते काम करताले थंयसर, तांकां भायर मारलेले आसा. कितलेशे लोकांक थंयसर आमचे गोंयकार लोक जे आसले तांकां सगळ्यांक भायर मारलेले आसा. आनी त्याच प्रमाणे हांगा सुद्दां आमी झगडून ही एंट्री करून घेतलेली आसा. नाजाल्यार हांगा सुद्दां जावपाचें न्हू. स्वता CMान येवचो पडलो हांगा. CM येवन गेलो हांगा इन्स्पेक्शन CMान केलें. तेजे उपरांत सगळे टॉक्स केल्या उपरांत शिपींग मिनिस्टरा उपरांत हे सगळे जालें. हांव खरेंच थँकफूल आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, जे हिसपान तो आमकां सपोर्ट करता. आनी तेच्या सपोर्टाक लागून आयज आमी हे सगळे कितें मुर्मा गोवन जे डेवलपमेंट काम आसा तें करूंक शकता. सो खंय तरी व्हायस रिगल जो पॅलेस आहा तो तुमी हो, आमचो फ्लायओव्हर इनॉग्रेट करपाक तेन्ना हांव स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक घेवन MPDन भितर वचून व्हायस रिगल पॅलेस दाखयला आनी तेणें सगळो पळयला. तेजे उपरांत ही हॅज रिटर्न कम्युनिकेशन केलेलें आसा MPचे चॅरमॅना वांगडा. कित्याक तो आसा तो आमच्या गव्हर्मेंटाक दिवचो म्हणून लिजाचेर, एन्ड गोवा गव्हर्मेंट वील टेक दॅट पोजिशन एन्ड रिनोवेट दॅट पॅलेस. सर आज तुम्ही खंय तरी घोशणा केल्ली की खंय तरी बेगीनच हॉस्पिटल लोकांचो ड्रीम प्रोजेक्ट आसा. कित्याक खूब म्हाका क्रिटिसिजम येयलेलें तेन्ना, कित्याक हॉस्पिटल जावूंच शकना. जेन्ना चिखले हॉस्पिटल आसा जाल्यार मुर्मुगांवान कशें हॉस्पिटल जातलें? हो बिश्तो फुटींग उलयता, हो लोकां कडेन फुटींग उलयतलो आनी लास्टाक जावपाना प्रोजेक्ट. बट आयज जेन्ना हांवें जीद धरली आनी हांवें करून दाखयलेलें आसा, आयज आमचो टेंडर जाल्लो आसा, सगळें जाल्लेलें आसा. फक्त कोड ऑफ कंडक्टाक लागून आमी तें इनॉग्रेशन करुना, फावंडेशन घालूना. सो फुडल्या मंथ बाय जानेवारी न्यू इयराक हांव बेगीनच्या बेगीन नेक्स्ट फ्लॅग हॉस्टिंग 26 जानेवारी येवच्या पयलीं तेजें फावंडेशन घालून हो जो हॉस्पिटलाचो जो प्रोजेक्ट आसा, जो आमचो हेल्थ सेंटर, प्रायमरी हेल्थ सेंटर, हो कंप्लीट जालो फावंडेशन घालतलो एट द एंड्स ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी हेल्थ मिनिस्टर. आज जो किल्लो जो पळयता आपल्या किल्ल्याच्या कितलींशीं वर्सां फ्लॅग हॉस्टिंग चलता आनी ह्या वर्सा बऱ्या जमागान लोक हांगा जमा जाल्ले फ्लॅग हॉस्टिंगेक. स्वातंत्र्य काळान जी गरज आसलेली ती विकासाची, आनी ते विकासाचें काम ह्या मुरगांवान पळयतात. डेव्हलपमेंटाचें काम सारकें आमदार स्पिडान करता. त्या भशेन किल्लो तुमी पळयतात, किल्ल्याचें सुशोभीकरण चल्लां आनी किल्लो येता त्या काळान लोकांक बऱ्या भशेन पळोवंक मेळटलो. हें सौंदर्यीकरण जें चल्लां तेंय हितून बऱ्या हितून पळोवपाक लोकांक मेळटलें. त्याच भशेन आमच्या जी मुरगांवान जी गरज आसलेली विकासाची, हॉस्पिटल जावं आनी कितें जावं, तेजें काम 100% तेंच्यांनी करून घेतलां. आनी ते कोड ऑफ कंडक्टा खातीर उरल्या कारणान फुटल्या येता त्या काळान सगळें जातलें. हे विकासाचें काम पळोवन आमच्या आमदाराची बरी ह्या दिसता, तोखणाय कशी दिसता. देव बरें. खरें म्हटल्यार ह्या फोर्ट हो हिस्टॉरिकल फोर्ट आसा आनी हांगासर ज्या तरेन हो फोर्ट इतलीं वर्सां आशिल्लो तो आतां खंय तरी सुदारत आसा. आनी म्हाका दिसता की हांव आमचे जे माननीय आमदार जे आसा ते ह्या फोर्टाक एक ते सौंदर्यकरण करपा खातीर हे फुडें सरलेले आसा. आनी म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन हें काम पुराय रितीन सुरू जातलें. दुसरी गजाल आसा म्हणल्यार इतलो पथॅटीक कंडिशन आसलें, बॅड कंडिशन आशिल्लें. आनी आमी सांगता आमी सदांच ह्या फोर्टाचेर शिवजयंती बी साजरी करताले, म्हणजे खूब वर्सां जालीं.
आणि हे चालूच आसा. आमी स्वताहून येवन ते ग्रास कट करप जावं ती झाडां झुडपां वाडलेली आसा ती कट करप म्हणजे एकदम सामको बॅड कंडिशनान हो आशिल्लो. पूण थँक्स आणि स्पेशली थँक्स टू भारतीय जनता पार्टीचे जो जेन्ना गव्हर्मेंट आयलो तेन्ना हो हे अशे जे फोर्ट्स आसात तांकां एक सौंदर्यकरण करपा खातीर हे फुडें सरलेले आसात. म्हाका दिसता की बेगींतल्या बेगीन हो फोर्ट एकदम बऱ्या रितीन आनी बऱ्या हितून आमकां पळोवपाक मेळटलो आणि आमी एक गर्व आसा की आमचो असो फोर्ट आमच्या सड्याकारान सडा भागान आसा. आणि म्हाका दिसता की हे इतलें काम करप हे कोणीच चिंतूंक नाशिल्लें. हाच्या पयलीं पासून खुबशे आमदार येवन गेले पूण केन्ना चिंतूंक नासलेले. पूण आतां खंय तरी फुडें सुरवात जावपाची आसा. म्हाका खबर आसा की हांव मुरगांव तालुक्याचो अखिल गोमंतक क्षत्रीय मराठा समाजाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान आमी सगळे जितले जे बांदव आसात ते हांगासर येवन आमी शिवजयंती साजरी करताले. आणि परत सांगलां तशें खूब वायट दिसतालें की अशा रितीन येवन हांगासर ती मागीर सगळे झाडां झुडपां कट करून मागीर हें करून खूब त्रास जातालो. पण आतां तशें ना. आणि म्हाका दिसता की आमच्या आमदारान बाब संकल आमोणकरान ही इनिशिएटीव घेवन त्या दिसा तो मंत्री पासून सुभाष फळदेसाय पासून येवन पळोवन गेला आणि बऱ्या रितीन हें उदरगत जावपाची आसा. थँक्स टू ह्या आमदाराक आणि आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटाक. धन्यवाद. कितें जावपाक जाय? नमस्कार. आयज 19 डिसेंबर त्या निमतान दर वर्सा आमी हो दीस मनोवपा खातीर ह्या फोर्टाचेर येतात आणि आमी वेगवेगळे कार्यकर्ते येवन झेंडावंदन करतात. हो जो किल्लो आसा हेका इतिहासीक तेका तेच्या फाटल्यान खूब व्हडलो इतिहास आसा आणि हो किल्लो हो लोकां खातीर मुक्त जावपा खातीर आमचे आमदार संकल्प बाबा आमोणकर आणि इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन चेअरमॅन संकल्प बाबा आमोणकर हाचे खूब प्रयत्न आसा आणि MPटीन तो ताका सहकार्य दिवचें. सरकार तर आमकां सहकार्य करतात आणि बेगींतल्या बेगीन हो फोर्ट जो आसा हो किल्लो जो आसा हो लोकां खातीर मुक्त जावचो आनी हें पर्यटन स्थान जावचें त्या खातीर आमच्या आमदारान खूब प्रयत्न केल्ले आसा. त्या प्रयत्नाक ताका यश मेळटलें हें हांव आंवडेतां आनी देव माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम